मुखेल बोल तुमच्यान देवाची आनी ग्रेस्कायेची बरोबर चाकरी करून अजो नियाला कादार माटिनाचो हावेस आसलो क्रिस्तांव जावंक ताणें फिरगोजेन वचून आपल्याक कॅथिकुमन करूंक मागलें पूण ताच्या फुटक्या नशिबान ताका आपल्या बापायचो मिलिट्री वावर खांदार मारचो पडलो माटिनाक एमियन्स वेचें पडलें थंय तो मिलिट्री जॉयन जालो एका दिसाक तोंडाईच्या काळान तो मिलिट्री एमियन्स गेट्स हातूंतल्यान घोड्यांचेर बसून पासय मारताना रातच्या वेळार ताणें एक भिकाऱ्याक तोंडायेन जीव सोडटा तो पळयलो मार्टिनान आपलें आंगलें काडून ताका न्हेसयलो जर्मनांत एक चित्र लोक पळयतात मार्टिन एक भिकाऱ्याक आपलें आंगलें काडून दिता पोवीत पुस्तकांतलीं उतरां आमकां मार्टिना वरवीं दिसून येता हांव विंगलो आसलो आनी तुवें म्हाका न्हेसयलो तेच रातीक मार्टिनान जेजूक पळयलो तेंच आंगलें घालून जें ताणें भिकाऱ्याक दिल्लें तें जेजून ताका म्हणलें कॅथिकुमन मार्टिन हाणें म्हाका आंगलें न्हेसयलें तेच घोडयेक तावन मार्टिन पोत्तून क्रिस्तांवपण आपणायता पावलू रोमकारांक बरोवन उदगारता क्रिस्ताचे सेवेन तुमच्या जिविताचें अर्पण कोत्ता कित्याक तोच तुमच्या जिविता राखतलो आनी सांबाळटलो शुभोत्तमानान जेजू शिडकायता बरोबर आमच्या ग्रेस्कायेची आनी देवाची चाकरी करूंक जायना कित्याक देवीक जिवितान वाडटलो जाल्यार देवाची पयली भक्ती गरजेची उपरांत सगळें तुका फावो जातलें म्हजो तारा पेल्याची सेवा करून दिसपोटी जेजूक दुसऱ्यांक परगोडटली